फाटल्या एपिसोडाक आमी चरवण्या ह्या गांवांत पावले. गांवांत पावून आमी दादा वांगडा जायत्यो गजाली केल्यो. म्हळ्यार गांवाची म्हायती घेतली, गांव पयलीं कसो आशिल्लो, गांवाची सगळी हिस्ट्री जाणा जावन घेतली, गांवांतले सण आनी जे कितें गांवांत घडटाले हे सगळे जाणा जावन घेतले. पूण ह्या एपिसोडाक आमी आतां वचपाचे आसात चरवण्या वॉटरफॉल पळोवपाक. आनी एक गजाल दादा कडल्यान जी आमकां कळ्ळी ती म्हळ्यार गांवांत ह्या वॉटरफॉला कडल्यान वचपाक गांवांतल्यान एक मदीं आनी एक पोरनो गांव लागता. हो पोरनो गांव नेमको कितें आनी कितें आमकां पळोवपाक मेळटलें तें पळोवया. ओके फ्रेंड्स, सो आमी सद्याक चरवण्या जंय आमी हांगासर गाडयो पार्क करता थंय पावल्ले आसा. एंड आतां आमी वॉटरफॉलाचेर वचपाक तयारीन रावल्या. पूण आमचे कडेन दादा सुद्दां आसा जो आमकां वाट दाखयतलो. आनी एक इंट्रस्टींग गजाल आसा ती म्हळ्यार हो जो आमकां गांव हांगासर दिसता तो गांव हांगासर नाशिल्लो आनी एके कडेन आशिल्लो पयलीं. त्या गांवा बद्दल आमी इन्फॉर्मेशन घेवया. लेट्स एक्सप्लोर दॅट विलेज. कितें आशिल्लो तो पळोवया. चल या न्ही दादा. पूण सादारण आतां लोक आतां येवपाक केन्नाच्यान सुरू जाले हांगासर वॉटरफॉल आसा म्हणून केन्नाच्यान कळ्ळें? 3 वर्सां जालीं. 3 वर्सांनी? ताच्या पयलीं लोकांक खबरूय नाशिल्लें? पयलीं खबर नासली. लोकांक आतां म्हाका दिसता खूब कळ्ळ्या कारणान लोक येतात हांगासर. हय, पूण सगळेच तशे वागना. शिकलेले हांगासर बरे शिकलेले आसत, रिटायर जाल्ले पुलीस डिपार्टमेंटान आनी खंय तरी अशे रिटायर जाल्ले येयल्ले आहा. पूण तशे वागना तशें वागना तांकां तितलें एक्सपिरियन्स ना. पूण ही वाट आतां सरळ आमकां वाट सारकी आसा अशीच? हय हय, अशीच आसतली. पूण फुडें आमकां हीच परत व्हाळ मेळटलो न्हू. व्हाळाक वॉटरफॉलाचेर जावया आमी आतां. वॉटरफॉलाचेर या आनी ते पयलीं गांव पळोवया आमी. गांव पयलीं मेळटलो. गांव पयलीं मेळटलो. वॉटरफॉल पासून थंयसर एक 500 मिटर आसतलो. या तर पयलीं गांवा कडेन या. गांवा कडेन गांव आतां पयलीं मेळटलो तो गांव मेळटा. ते फक्त हे आसतले आराखडो कसो दुरींग कशें घातलेले अशें गांवाचे फातराचे. हें एक घर, हें एक घर. ते घराचे अवशेश आसतात. हय, अवशेश तशेंच आसता. हय हय, तशें आहा. सांगपाची गोश्ट म्हणजे मेन म्हटल्यार सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार थंय सगळो शिगम्याचो उत्सव बी थंय करीत. थंय त्या गांवांत करीत. जाणटे सांगत हांव पळोवंक ना. पळयलेली गोश्ट मी सांगना, आयकलेली गोश्ट सांगता कोणाची तरी. आता म्हटलं तुम्ही वसराक म्हटलं ते म्हटलं एक वर जाय म्हटलं अशें ते सांगले. हे उदीक सगळे गांवांत वयता न्ही? अशें हें आतां आमी ते रस्त्यार आसले ते सगळे. हय, थंय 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 थोडा आहा उदीक. आनी ताका लागून ते लोक येता न्हू. लोक कितें येता तर ह्या उदकाचो गूण तांकां मेळटा. भुरग्यांक अशें तांकां ते गूण मेळटा तांकां म्हणून येता ते. हे नॅचरली उदक न्ही. नॅचरल आनी बरें थंड आहा सारकें. थंड आहा सारकें एकदम. दादा एक म्हाका सांगात की गांवांतल्यान आतां आमी सकयल गांवांत आसले न्ही, थंयसरल्यान घसघसाचेर वचपाक चलत कितली मिनटां लागता? आतां आमचे चाली प्रमाणे आसता. गाडये कशी स्पीड आमी वाडोवन दवरता तशी ते वाटे प्रमाणे आसता. सारकें तशें आसता ते. आतां दांड बारू भुरगो आहा न्हू, तो हांगासून आतां येयल्या थंयसून न्हू, तो 15 मिनटांनी थंय पावंक शकता. 15 मिनटांनी? हय, बरो दांडगो भुरगो.
आणि आमच्या सारखे आता हळूहळू येईल म्हणून ते अर्ध्या वरात डिफरन्स धरा अर्ध्यावर हय असे 15 मिनिटं काय नको कसे 15 मिनिटांनी पावता म्हणजे 15 ते 20 मिनिटं धरा हा. 20 मिनिटं पावपाक हो हो काय नको कसे वाटेक आमकां हो एक सुंदरसो आंबो दिश्टी पडटा आनी म्हाका दिसता हांगासर जो कोण येता ताजी नजर वयर वयतात आनी इतलो सुंदर असो आंबो दिसता आमकां दादा कडल्यान जाणून घेवया आंब्याची चड म्हायती दादा म्हाका एक सांगा तुमी जशें आतां सांगताले म्हाका खूब पयलीं अंदाज कितलो पयलीं खूप पहिले म्हणजे म्हाका दिसता 500 वयर हो आंबो हय 500 वयर आवय हय 500 वयर असो आसतालो पळय आनी हो आंबो एकदां मारपाक येयल्ले कोण अशी कॉन्ट्रॅक्टर अशे येवपाक अशे ते व्हडयेक व्हरता म्हणून तेन्ना थोडेशे आमच्या गांवांतले लोक दिवपाक तयार जाले थोड्या ते ऑब्जेक्शन हाडलें की दिवं नाकात आंबो म्हणून आनी हेच बरोबर आंब्या बरोबर आनी हांगासर 2-3 सायले आसले मोठे पयलींचे ते सायले आमी आमचे एका कॉन्ट्रॅक्टरान साळेक घालता मद्यार करून पयलीं 30-35 वर्सां पयलीं ते कॉन्ट्रॅक्ट घेतले सायले मारून व्हेले आनी सायलेच्या मद्यार काय घालूंक ना आनी तेन्ना गाराणे घालून दिले तेन्ना असो पांढरो स्वरूप येवन हांगा उबो रावलो तेन्ना हांगासर एका मारपाक दिलो तेन्ना बी पांढरो स्वरूप येयलो कितल्या वर्सां पयलीं 35 वर्सां पयलीं हय तेन्ना मागीर गांवांत ताका गाराणे घालून दिवंक ना म्हणजे गांवकारांनी लोकांनी गाराणे घालून दिवंक ना तेका लागून आंबो उरलो जाल्यार व्हरता आसले तेन्ना मारून बी ते पण दवरता ते बरी गजाल असले आमच्या गांवांनी आसपाक जाय आनी ह्याच खातीर म्हाका हय आनी कितले लोक पयलीं सुरवातीक लागता आनी गोड हे गोड आंबे आनी तेजी फळां खावपाक मेळटली चिंतून हां आतां हे ते मागीर आमी ते मातशे हुशार जाल्या कारणान मागीर आमी ते दवरले ताका तशें म्हणटा सगळें करून दिवं नाका म्हणटा तशें सगळेंच म्हटलां विकत रावल्यात तुमी गांवांतले आमचे निसर्गान केल्ले तयार आमी काय करूं ना आनी तुमी जर ते विकल्यात आनी पयशे खाल्ले देवाक एक 500 रुपया घेतले आनी काय तरी आमी बरी पार्टी केली आनी खाल्ले त्यातून अर्थ नासता बरोबर आनी सगळे आमी समजूं शकता पूण निसर्गान केल्लेले ज्यो गोश्टी आहा त्यो कश्यो समजतले तशें आसता न्ही ते त्यो समजपाचे पलीकडे आहा न्ही तशें दादा तुम्ही जशें उदक सांगताले आमकां की एक पोरनो गांव वयर आमकां मदीं दिश्टी पडटा चरवण्या वॉटरफॉलार वयताना आनी आतां तुमी हांगासर सांगले की हांगासून सुरू जातालो गांव हांगासर कसो कितें आयलो जाणटे सांगत न्हू ती म्हणजे ती एक गांवकारान थंयसर आसली अरावंद्या गांवकारान म्हणून आसली आनी तिचो घोव एस्पेर जालो बारीक भुरगो आसता आनी बायलेक कितें आहा मेळ्याक बिळ्याक जावपाक उलोवपाक रायट नासता मिटिंगेक जावपाक रायट नासता देवळान जावपाक रायट नासता बायल मनशाक कोणाकच ती विधवा असो जाल्यार ती सवाशीर असो पूण आमच्या धर्मांतले तशी बायल मनशाक देवळान जावन उलोवपाक रायटात ते तेन्ना तिका ते उपोस करू लागले न्हू ते गांवकार लोक बाकीचे तेन्ना ती कंठणान अशी येवपाक येयली ह्या सायडीक हे सायडीक आरोंद्याच्यान हांगा महाराष्ट्रान पडटा आरोंद महाराष्ट्रा पडटा तशी येयली तशी येयली कोण तरी एक नाते तिच्या मावडसून म्हूण आनी मायरसून अशें कोण तरी नातें आसलें ती वळखीन हांगा विचारीत हांगा येयली आनी तिच्या वांगडा कोण आशिल्लो तो चेडो तिजो चेडो स्वताचो चेडो स्वता चेडो म्हणून विधवा बायल ती येयली आनी मागीर तिने मोठो जाल्या परत लग्न करून तिचे 2 भुरगे जाले 2 भुरगे त्या एका चेड्याच्या न्ही पूण हांगासर आयले उपरांत तुमी आतां एक म्हाका सांगिल्लें की ती जड लागता कितें तो फातर तो देव बनयलो तो कितें जातालें एक्चुअली ती चलतना ते चलता ते सासकी पुढे म्हणटा न्हू सासकी ती म्हारा कडसून करून घेता ती अशी तेन्ना ती पद्दत आसली ते ट्रंक बिरंक ती नसली ती पद्दत नसली म्हणून ते तेच तूं येवन रावप काडून उडयलो परत यो जड लागता म्हणून तो कोणाच्या माथ्याचेर भुरग्याच्या त्या भुरग्याच्या माथ्याचेर तो उडयलो लास्ट तो जेन्ना हांगा तेका त्या इश्वराक म्हणजे देवाक त्या कळ्ळें की ही खंय तरी हांगा इतल्या एरियेक रावतली थंय तो स्थायीक रावलो खंय ते आतां देवूळ आहा आमचें थंय स्थायीक रावलो आनी हांगा तिणी जेन्ना झोपडी बांदली तेन्ना ते
तिचे मागीर ते लग्न तेच्या आड्याचे आनी कितें मागीर हांगा तिची फॅमिली वाडली ह्या गांवांत. हां अशी फॅमिली जावपाक सुरवात जाली. हय थंयसून सुरवात ती. मागीर ते फॅमिली सगळी वाडटा वाडटा एक एकाची 4, 4ची 8 अशी वाडो जालो. वाडो जालो तयार. मागीर हांगा कितें आहा हांगा सगळे शिगमो हांगा करीत. जाणटे सांगताले शिगमो बिगमो सगळे हांगा करीत. तो एक जोडी जाय न्हू प्रत्येक गड्याक. खेळटलो जाल्यार सिंगल रावचो पडा. म्हणजे कसो सिंगल म्हटल्यार 6 जाय ताचे 5 रावचे पडत. हां खेळटा आसतना हां 5 रावचे पडत. तूं एक हांगासर राखलो जोडयेनी अशें रावपाक मेळनासलें एक्स्ट्रा. ते चुका तो खेळ चुका. हां तसो तो खेळ आशिल्लो. तसो खेळ आसलो. तो कोण ये तो खेळाक तेंच्या वांगडा तो ये कोण हांगासर वाटारी म्हणटात न्हू तो देव तो येतलो. तो मागीर बरोबर खेळ जाय सारको जाल्यार खेळ मोडटलो. हां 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 खेळ मोडटलो तो. सारके जोडीन रावले 6 जाण रावले जाल्यार खेळ मोडप. खेळ मोडप. 5 जाण रावले की खेळ सारको सारको जाता. मागीर हांगासरल्यान थंय कित्याक गेलो? थंय गेले म्हणजे हांगासून जेन्ना जेन्ना मेजॉरिटी वाडली तेन्ना जागा कमी जाली. ही जागा हे प्लेस ना जाली न्हू आनी सायडीन सबंद जंगल न्हू जंगल म्हणटा तशी परत तांकां वाडल्या परत प्रत्येकान विचार केलो की आपलो देव जो आहा तो थंय आहा न्हू. तो फातर हाडलो उडयलो तो. त्याच्या नंतर मागीर ही पाशाणां बिशाणां कातयो केली. त्याच्या नंतर कळस बिळस हे मागीर त्याच्या नंतर हांगा तशी कळस बिळस कांय ना. आनी त्याच्या नंतर बंडा जाली त्या टायमाक ती मुर्त्यो बी पाशाणां बिशाणां सगळे तोडटत मोडटत ब्रिटीश टायमाक तेन्ना तेंच्यांनी ती पाशाणां काडली आनी तेंच्यांनी बी गांवांतल्या लोकांनी भायर काडून उडयली. देवळासून भायर काडून आनी पाशाणां उडयली कशी सारकी पद्धतशीर मांडावळ आसली तशीच मांडावळ तशी दवरली सारकी दवरली. काय जाली ती तुटली मोडली म्हणून आतां 5-6 वर्सां पयलीं आमी ती नवीन करून घाटा वचून कर्नाटक वचून ती करून हाडली आनी ती परत स्थापना केली. एक गजाल जी खरेंच खूब सुंदर आसा ती म्हळ्यार हांगासर एक गांव आशिल्लो पूण आमी सद्याक अवशेश सोदपाचो प्रयत्न करतलो. झाडां खूब वाडल्या झुडपां बीन वाडल्या त्या खातीर आमकां ते दिसना. पूण जर पावस नासतना जर येत हांगासर जाल्यार येस तेजे अवशेश घराचे जे आशिल्ले ते तुमकां नक्की दिश्टी पडटले अशें म्हाका दादान हय नक्कीच. तरी आमी कांय अवशेश दिसता जाल्यार सोदपाचो प्रयत्न करया. ही अशी लागीं लागीं आसली पूण ते आतां हे वाडले रान झाडांक खातीर कांय दिसना कांय दिसना ताका लागून